आमचे सगले लोक गोंयकार जो लोक आसा तोच गोंयचो राखणदार जावन आसा आनी 2006 साकून जे गोंयचेर आक्रमण चालू आसा असले भयानक आक्रमण की आमचो वो लोक मातसो सुद्दां सायडी उठल्यार गोंय 6 म्हयन्या भितर काबार जातले असलो आक्रमण चालू आसा आनी लोक गैर हे लोकांची लढाय चालू आसा। आयज मातशें तुमकां उगडास दिता हिस्ट्री हाजी 1986 आरपी 2001 म्हणटा तो काडलो रोखडे ताजे मागीर गॅजेटेड चेंजीस स्टार्ट केल्यो पूण 2005 गव्हर्नर जेकबान गॅजेटेड चेंजीस बंद केल्यो ताणें म्हणलें इंडिविज्युअल हेजेर चेंज करूंक जायना आनी तो ती प्रथा बंद केली पूण 2006 पर्यंत तेन्नाचे टीसीपी मिनिस्टर मॉन्सेरातान हे आरपी 2011 भायर काडले जे हितून जे आयज जे सगळें डिस्ट्रक्शन चालू आसा ते सेटलमेंटान घाल्ले लोक उठलो आनी लोकांनी मुवमेंट करून सरकार सामको जमनीर सरकाराक फ्लॅट केलो लोकांनी आनी तो आरपी 2011 भायर मारपाक फोर्स केलो सरकाराक आनी ताजे मागीर 2008 साकून आरपी 2021 करपाक घेतलो टास्क फोर्स जाली चार्ल्स कोरिया असले मनशान आनी एडगर रिबेरो असले मनशान तो प्लॅन गांवांनी धाडलो आनी गांवांनी लोकांनी तो प्लॅन करून परत धाडलो 2010-11 पर्यंत चीफ टाउन प्लॅनरान फायनल प्लॅन काडलो आनी ते फायनल प्लॅनान 15 ते 20 कोटी सेटलमेंट तेणें एड केल्या। हे सगळ्या व्हडले गोंयचेर आक्रमण आरपी 2021 15 ते 20 कोटी हे व्हडले बिल्डराची जमन्यो सेटलमेंटान घाल्ली आसात गांव गांवांत 10-20 लाख स्क्वेअर मिटर सुद्दां आनी हाजेर लोक झगडलो 2012 इलेक्शन ताजेर जालें आनी ताका लागून जेन्ना पर्रीकर इलेक्ट जावन आयलो ताणें हें फ्रीज केलें आनी म्हणलें की 2001 आनी 2021 दोनी प्लॅन एक बरोबर लागू आसतले आनी 2012 ते 2018 अशें चालू आसलें आनी ताका लागून डिस्ट्रक्शन जालें ना पूण 2018 पर्रीकर गव्हर्मेंटा अंडर टीसीपी मिनिस्टर विजय सरदेसायान हो प्लॅन परत जागृत केलो 2018 परत जितो केलो आनी ताका लागून आयज हें सगळें आमचे मुखार जें डिस्ट्रक्शन जाता दीस इज ऑल अंडर आरपी 2021 आनी आयज आमचे सगळे लोकांक भायर सरूंकू पडटलें पूण जेन्ना लोक भायर सरतलो जो मुवमेंट आसतलो ताजे डिमांड्स क्लियर आसपाक जाय आनी ते डिमांड सगळे फुलफील जायनासतना मुवमेंट सोपूंक जायना। आमी जिखतकीरूच आमी घरा येतले ह्या खेपे पयली भशेन जावपाचे ना आमी सरकाराक सरळ सांगता आमी जिखूनच घरा येतले आनी आमी सगळे जे डिसिजन जातले ते लोकां कडेन कन्सल्ट करून सगळ्याले एकमत करूनच जातले ह्या भशेन हो मुवमेंट जातलो आनी सरकाराक गोंयांत लोकांचे जे डिमांड आसा ते करूंक पडटले म्हणल्यार सिंपल डिमांड लोकांचो शेत आसा तें शेत भाट आसा तें भाट रान आसा तें रान आनी गांव आसा तो गांव। थँक्यू।